जे आता आमची एक धनगर समाजाची एक जाणटी मनीस जेन्ना हांगा बसली म्हणून म्हाका आमकां कळ्ळी सकाळी पयली आमी सोशल मिडियाचेर पयली जेन्ना हांगा बसले तेन्ना मुद्दम आमची सेंट्रल कमिटी आनी बाकी सगळ्यांक आमी जे कोण अवेलेबल आसले तांकां आमी एक मॅसेज घातली मुद्दम आमी येयल्ले की खरें कितें जाला तो वासपूस कितली जाणटी मनीस ह्या एजी भितर अशी पणजी वचून राजधानीक बसपाची परिस्थिती येवपाक जायना म्हणजे कितें घडलें अशें तें पळोवपाक मुद्दम आमी येयल्ले त्या प्रमाणे आतां जे वासपूस केल्या त्या प्रमाणे ती सांगली तेणी आपले भाशेनी की कशें जाला कंप्लेन केन्ना तरी केल्ली पयली आनी तेजे उपरांत तिणी कितें तरी गटाराक कितें उदक भरप म्हणजे आपल्या घरांक उदक ये म्हणून कितें तरी कंप्लेन केल्ली तेजे उपरांत आनी कितें कितें तेणें सांगपाचो सांगलें म्हणटकीर ती जें कितें आसा पळय हांव तिका सांगलां की मुद्दम तूं आतां बसल्या म्हणून आमी हें जाणून घेवपाकच येयल्ले आहा आनी तें आतां कन्सर्न ऑफिसरा कडेन डिस्कस करून हांव पळयतलो खरें कितें जालां तें म्हणटकीर ती म्हणटा ती कोणी तरी कंप्लेन केल्या शेजारचे आहा आपूण एनक्रोचमेंट केलें ना आपूण 20 पॉयंट प्रोग्रामाक रावता आपूण थोडेशें म्हणजे सायडीन तेजे भायर व्हडलेशें कांय केलें ना आनी बाकीचें कोणी कितें केलां म्हणटा पूण कोणी केलां खरें खोटें कितें कांय खबर ना तिणें सांगल्या आनी ही खरें कितें आहा तें मेन येवपाचें म्हणजे कारण की एक जाणटी मनीस न्यूज सुद्दां हायलायट जाल्लो 75 वर्सांची जाणटी बायल धनगर भयण बसल्या म्हणटकीर त्या म्हणून आमी येयल्ले मुद्दाम आतां हें जाणून घेवन म्हणजे कितें तें कन्सर्न ऑफिसरान डिस्कस करून पळयतलो हांव म्हणटकीर तें कितें ताका लागून म्हणटा हांव ती कन्सर्न ऑफिसराक कित्याक लागून हेजेर एक्शन जालें ना काय कितें आहा आनी कितें तथ्य आहा तें कितें फॅक्ट आहा तो जाणून घेवन म्हणजे आतांच न्ही म्हाका तेणी सांगलें तेन्नाच कळ्ळां हें न्ही हांव पयलीं कन्सर्न ऑफिसरा कडेन जाणून घेतलो आतां तिजी एक बाजू हांवें आयकल्या दुसरी बाजू आतां ऑफिसर सायडीन किंवा कोण तें हांव जाणून घेतलो जाणून घेतली उपरांत जर गरज पडलेलो हांव सया म्हाका डिस्कस करतलोच आयज खंय तरी आमच्याक एक समाज बांदव म्हणून जेन्ना आमी म्हणजे हांव अध्यक्ष आसा हांव हांगा कसलेच हें न्ही जाल्यार राजकारण आनी थंय लागना हांव एक समाजाचो एक अध्यक्ष नात्यान जेन्ना हांवें ती बसले म्हणून सकाळी जेन्ना आमकां कळ्ळें जेन्ना आमी सोशल मिडियाचेर पळोवप जालें तेन्ना आमचे एक सेंट्रल कमिटीक घेवन आमी मुद्दम एक विजीट करुया म्हणलें कितें फॅक्ट जाला ती कितली जाणटी मनीस 75 वर्सां जाणटी मनीस जेन्ना हांगा पणजी येवन बसता तिका वचोन विचारप वासपूस करप आनी तिजें जें कितें खंत आसा तें आयकून घेवप ही म्हजी ड्युटी न्ही आनी कर्तव्य न्ही आनी जाता जाल्यार तें सॉल्व करप आनी मोडून उडोवपा अशें आजून काय मोडपाची ऑर्डर भितर ती म्हणटा ती बरें अजून जालें ना अशी आय थिंक तें दिसतालें ऑर्डर येयली बी काय म्हणून ऑर्डर येवपाची आसता येवं शकता अशें म्हणटा ती येयली अशी म्हणली ना अजून कास्ट वयर काडप हें चुकीचें हांव अशें म्हणना की अमुकूच कास्ट तेमूच कास्ट न्ही खंयचोय कास्ट जावं तो कास्टा वयल्यान हें चुकीचें आहा न्ही कोणी कोणाचो कास्ट काडप न्ही हांव अशें म्हणना की ती धनगर समाजा म्हणून काडप न्ही अशें न्ही खंयचोय समाज असो कास्ट वयर काडप सारकें न्ही ना तेंच न्ही तेंच हांव म्हाका तेंच समजता आमच्या तालुका अध्यक्ष थंय गेल्ले हांव येवचे पयलीं आमचे तालुक्याचे अध्यक्ष आसा ताका एक थंय विजीट करपाक लायिल्ली ते मातशें वचून येयल्ले आसात गरज पडल्यार हांव सायडीर वयतलो पूण पयलीं आतां तिची बाजू आयकून घेतली उपरांत कन्सर्न ऑफिसरा कडेन बी उलोवपा जाय न्ही आनी कितें फॅक्ट आनी गरज पडल्यार हांव सीएमा कडेन उलयतलो ते आतां मोडपाचें म्हूण सांगलां आदोगोता 5 तारखेर कित्याक लागून मोडटात म्हणजे सरकारान दिल्लें घर तुका होय तेंच्यान 200 मिटर जागो आडायला तेंगे बांदला आनी मागीर 100 मिटर भितर घरा आनी ह्या वाटेन 1.5 मिटर सोडला ह्या वाटेन 1.5 मिटर आनी तेंच्यान सोडूना तेंचो सगळो पेग आहा आनी वयल्यान म्हणटा म्हाजे कडेन चडा जाल्यार तिगाय तुमी तिनूय घरां मेजा न्हू सद्दां उठून हे झगडी टॉयलेटी वचपाक दिना अशें जावपा वण्टी फुगला रे पावस हांव कितलो पावस लागला घेवन पावस चालू तेगेले फाटल्यान नळ एक त्या वाटेन पायप आहलेलो बंदोळ तो खडवी आहलो तो सोडून तेणी फाटल्यान हाडून ते वण्टी कडेन टेकयला घरान कोण कोण रावता तुमी घरा हांव एकटें रावता एकटीच रावता ते पायप हाडून थंय ते वण्टीक उदक सगळें शेळ सगळें घरा आतां तेंच्यान 200 वाडयला रे जागो हांवें मागीर 100 भितर ह्या वाटेन प्लेट सोडला ह्या वाटेन प्लेट सोडला 100ची 100 आनी ती प्लेट ती आडायता ह्या वाटेन हो प्लेट आडायता बॉर्डराचे फातर बंद पयर 6 तारखेर काडला फक्त खंटान कितें करता पळोवपाक गेल्यार कोयते आनी पिकास घेवन म्हाका मारपालो दसऱ्या दिसा Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.